Like, subscribe, and get notified. Environmentalist Abhijit Prabhudesai explained to the Mirabak protesters that survey numbers 3/1 and 3/2, which are almost adjacent to river water, belong to Chogule and Company. He said the company had suggested following the proper land acquisition procedure if the land is required for any project. The area where the WRD has carried out the digging work falls under survey number 3/3, which is reportedly private property, and no NOC was given for the work. Villagers are now planning to file a formal complaint against the contractor at the Kurchurim police station. तो जागो आमचो जाता, आमच्या लोकांचो जाता, आणि ते जाग्यार तांणी क्रिमिनल ट्रेसपास केला भितर येवन. हे आता 100% क्लियर जालें. चौगुलेची जमीनूच लागना. चौगुलेक फक्त न्हंयेक तेकून तेगे जे हे आसा दोगो आनी वे ब्रिज आसा ते फक्त एक 10-12 मीटर न्हंये देगे वयल्यान तितलीच ताका ताजी ताजे भायर पयलीं म्हणटा तो धोको आयल्यान आसलो 3 आसतले. तो सायट लेआउट प्लॅन आसता. आतां आमी घराचो लेआउट प्लॅन करता. घर खंय येतलें, दुरीक खंयच्यान येतलें आनी हय किचन बी कशें, तसलो कांय प्लॅन ना तांचे कडेन. सो काम कशें चालू करूं येता प्लॅन नासतना. सायट लेआउट प्लॅन ना, बंदारा लोकेशन प्लॅन ना, जागो घेवना, जागोच ना तांचे कडेन, जागोच ना. आनी कडला दुसऱ्याच्याच जाग्यार जमनीर सगळी फटींगपणां. चौगुलेची जागोच ना. आनी तुमकां आमकां तुमी आतां मातशी लेट पावले. जे चौगुलेन 3 तर तूं सांग तांकां सांग, तांकां स्टार्टींग ते दुसरे कडेन काडले ते मिडिया. जेन्ना अशें वायट घडटा सरकाराच्या हातान, एक भशेन देवानी आमकां हे एक चान्स दिला की आमचे लोक आनी स्पेशली आमचे बायलो एक जावन एकवट करून एक मुखारले जे फ्युचर आसा तो बरो जातलो आमच्या हातींतल्यान. हे जावपाक देवान आमकां चान्स दिला. आनी आमी म्हाका दिसता की लोक असली ऑपॉर्च्युनिटी केन्नाय सोडनात. जशें तुमी पळयलां लोलयां, सांग्यार, मेलावली, उसगांव, खांडेपार खंय वचूं आमची बायलो भुरग्यांक सांबाळपा खातीर, मुखारल्या पिळग्यां खातीर जेन्ना तांचेर संकट येता हें समजता तेन्ना जेन्ना एक जावन मुखार सरता तेन्ना म्हाका दिसता एक कितें तरी हे वायट घडणींतल्यान एक कितें बरें जावन येता. सो हे आमी देवाक सदां हें करपा जाय, थँक्यू म्हणपा जाय की बाबा तुवें आमकां वाट दाखयली, सारकी वाट. आनी आयज जे भशेन मिराबागाचे लोकांनी दाखयलां, सरकार म्हाका समजना कित्याक फाटीं सरना. टायम जालो सरकाराचो. पंचायत आनी जो गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट आसा कितले तेंची इन्वॉल्वमेंट आसा हितून? हातून हें स्पश्ट जाता की पंचायत कांयच करना. पंचायतीचें कर्तव्य हें सगळें आडावपाक, जें गांवांत वायट जाता तें पंचायतीन जावपाक दिवपा जायना. पूण पंचायतीन कांयच पावलां घेवना ह्या वाटेन. वयल्यान लोकांन जेन्ना मुखार सरून पंचायतीक प्रश्न केला जाल्यार पंचायती कडेन कसलीं उत्तरां ना. पंचायत कांय लोकांक आदार दिवपाक, सपोर्ट करपाकय सोदना. सो हातूंतल्यान हें स्पश्ट जाता की पंचायत आनी गव्हर्नमेंट सद्या रॉंग वाटेनूय आसा, पूण लोकांचे विरुद्ध आसा, लोकांक आदार दिना. पूण हातून तांचेंच वायट जातलें कित्याक लोक म्हणटा तो सर्वश्रेश्ठ आनी लोकां विरुद्ध तो उबो रावता. तो पंच आसूं, MLA आसूं, चीफ मिनिस्टर आसूं, नाल्यार आनी कोणीय आसूं, ताका लोक फाल्यां माडून गेले आनी तो काबार जालो जाल्यार ताणें फाल्यां लोकांक दोश दिवचो न्ही. कित्याक लोकांनी देवाची वाट धरल्या आनी तुमी मदीं रावले जाल्यार कितें जातलें तें तुमी कल्पना करा.